भाषेचो फुडार पळजळीत आसा आनी संसदेत कोंकणी भाषेचो अनुवादक नेमतले अशें मत मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान शणै गोंयबाब जयंती उत्सवाच्या उक्तावणाक उलोवप केलें। गोवा अकादमीच्या आदारान दिवचल कोंकणी सेवा केंद्रा वतीन ह्या उत्सवाचें आयोजन केल्लें। ह्या वेळार आमदार दोतोर चंद्रकांत शेटये आनी प्रेमीन शेट तशेंच ज्ञानपीठ पुरस्कार जैतिवंत दामोदर मावजो, नगराध्यक्ष कुंदन फळारी, कोंकणी अकादमीचे अध्यक्ष अरुण साकरदांडे, रुपेश ठाणेकर आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले। ह्या सुवाळ्यान ज्ञानपीठ पुरस्कार जैतिवंत दामोदर मावजो तशेंच कोंकणी खातीर योगदान दिल्ले महेश कडकडे आनी रघुदास तारी हांचो सत्कार केलो। फोंड्या वाठारांत पडींग आशिल्ल्या शेतांनी काळे तांदूळ रोवन प्रात्यक्षिकां करून पळयतले। फुडल्या 3-4 म्हयन्यां भितर काळ्या तांदळाचे प्रात्यक्षीक करतले अशी माहिती वीज मंत्री सुदीन ढवळीकारान दिल्या। पुणे पंचायत आनी शेतकी खात्याच्या वतीन मंत्री ढवळीकाराच्या हस्तुकी झाडांचे वांटप केल्या उपरांत मंत्री उलयतालो। चडशे उद्देजक गोंयांत गुंतवणूक करपाक तयार आसात, मात पर्यावरणाचो सांबाळ करून राज्याची उदरगत करतलो अशें पंचायत मंत्री मॉविन गुदिनो हाणें म्हणलां। पेरिस्तारा राती आमदार प्रेमीन शेट हांच्या हजेरीन मयां जाल्ल्या भाजपाच्या लाभार्थी मेळाव्यांत उपस्थितांक मार्गदर्शन करतना मंत्री मॉविन गुदिनो उलयतालो। कार्यकर्त्याच्या बडग्याचेर येता त्या लोकसभा वेंचणुकेंत भाजपाक 350 परस चड सुवातींचेर जैत मेळटलें असो विश्वास प्रेमीन शेट हांणी ह्या वेळार उक्तायलो। अटल आसरा येवजणे खाला लाभार्थ्यांक मंजुरी पत्रां तशेंच कवाते वाटले। कांय लाभार्थ्यांनी आपले अणभव सांगले। ह्या वेळार भाजपाचे मंडळ पदाधिकारी, झेडपी, सरपंच आनी पंच वांगडी हाजीर आशिल्ले। पावसान उशीर करून पणजेकारांचेर एके भशेन उपकारूच करता। स्मार्ट सिटीची अर्दवट कामां पळयल्यारूच अशें दिसता गटारां अर्दवट बांदून तशींच सोडून दिल्यात आनी सिवेजीची पायपां पुरून उडयल्ल्यान गाणयारे उदक उक्ताडार व्हांवता। लोकांचे धंदे बुडल्यात आनी थळाव्यांक डेंग्यू सारकिल्ल्या दुयेंसांक तोंड दिवचें पडटा। पणजे सांतिनेज खाडी वयर नवो सांकव बांदला आनी ताका तेंकून पावसाचें उदक व्हांवपा खातीर नवे गटार बांदला, पूण हे गटार खाडीक तेंकच्या पयलींच तशेंच अर्दवट सोडून दिला। फाटले 3 म्हयने जाले हे गटार अशेंच अर्दवट सोडून उक्ते दवरला। ह्या गटारांक तेंकून दुकानां आसात। गटारां उक्तीं आशिल्ल्या कारणान लोकांक यो वच करपाक जीव धोक्यान घालचो पडटा। देखून फाटले कितलेशेच म्हयने जाले दुकानदारांचें गिरायक बुडलां, खाडीतय गाळ सांचून उरला। महानगरपालिकेच्या सुस्त वेव्हाराक लागून पावसान हांगा आकांत पळोवपाक मेळटलो हातूंत दुबाव ना। सध्या पावसाळ्याक लागून दर्या खवदळिल्लो आसा, ताका लागून दर दिसा दर्यांतल्यान व्हडा प्रमाणात कोयर ल्हारा बरोबर दर्या देगेर येवन पडटा। पणजेच्या फामाद मिरामार दर्यावेळ सध्या कोयर पातळिल्ल्यान दर्यावेळ प्रदूषित जाला। मिरामार दर्यावेळ शेकड्यांनी पर्यटक तशेंच गोंयकार भोंवपाक येतात। कोयराक लागून वोकाक तशेंच खेळपाक येवपी लोकांक हाचो बरोच त्रास जाता। प्रशासनान हाचेर लक्ष दिवन बेगोबेग पुराय दर्या नितळ करपाची मागणी लोक करतात।
20 वर्सां उपरांत विठ्ठलापूर सांखळेच्या मुखेल रस्त्या वयले गटार नितळ केल्ल्यान थळाव्या लोकांनी तशेंच गाडयो चलोवप्यांनी समाधान उक्तायलां. फाटलीं 20 वर्सां रस्त्या कुशीकचे गटार नितळ करूंक नाशिल्ल्यान पावसान रस्त्यार माती येताली आनी लोकांक अपघातांक तोंड दिवचें पडटालें. मात अंदू कारापूर सरवण पंचायतीन फुडाकार घेवन भौशीक बांदकाम खात्या कडल्यान गटारां नितळ करून घेतली. देखून ह्या वर्सा लोकांक त्रास सोंसचे पडचे नात. पंचायतीन केल्ल्या ह्या कामा बद्दल थळाव्या लोकांनी खोस उक्तायल्या. कळंगुटी छत्रपती शिवाजी महाराजांचो पुतळो कुशीक काडपा संबंधी बेकायदो थाराव घेवन आदेश जारी करपा सयत धार्मीक भावना दुखोवप आनी शिवमोगींक चितायिल्ल्याचो आरोप करून सरपंच आनी हेर दोगा पंच वांगड्यांचेर गुन्यांव नोंद करचो अशी कागाळ हिंदू संघटनांनी केल्या. कळंगूट पुलिशेन ही स्वतंत्र कागाळ गोंयची नारी शक्ती संस्थेच्यो संस्थापक निशा वेर्णेकार आनी करणी सेनेचे सरचिटणीस संतोष सिंग राजपूत हांणी दिल्या. सरपंच जोसेफ सिक्वेरा सयत पंच वांगडी आनी फर्नांडीस सावियो गोन्साल्वीस आनी हेरां आड हेतू पुरस्सर भुमिका धार्मीक भावना दुखोवप आनी शिवमोगींक चितायिल्ल्याचो आरोप करून संबंधिताचेर गुन्यांव दाखल करचो अशी मागणी केल्या. केटीसी कडल्यान लायटीचेर चलपी बशी चलोवपाक घेतिल्ल्या कंत्राटी बस ड्रायव्हरांनी पगार वाडोवपाची मागणी करीत आंदोलन केलां. 3 म्हयने जाले ह्या ड्रायव्हरांचो पगार वाडयलो ना अशें कंत्राटी इलेक्ट्रीक बस चलोवप्यांचें म्हणणें आसा. कागदोपत्रीचेर 22,000 पगार आसा जाल्यार 15,000 तांकां पगार मेळटा. 2 म्हयने ट्रेनिंग करून घेतली मात ताचोय मोबदलो तांकां दिवंक ना. आमची मागणी जो मेरेन पुराय जायना तो मेरेन आमी आमचें आंदोलन फाटीं घेवचें नात अशें इलेक्ट्रीक बस चलोवपी ड्रायव्हरांचें म्हणणें आसा. गजगज्यांनी पावस ओत्ताना शेतां रोवपी शेतकारांचे चित्र अंदू जून म्हयनो सोंपूंक पावलो तरी लेगीत पळोवंक मेळना. कारण अंदू पावसूच आयलो ना. आतां शेतां रोवची केन्ना आनी पीक येतलें केन्ना असो हुस्को ताळगांवच्या शेतकारांनी व्यक्त केला. जून म्हणटकच गोग्यांनी पावस पडपाक जाय मात अंदू तशें चित्र ना. जून सोंपत आयलो तरी लेगीत पावसाचो पत्तो ना. कालोर वाडला, धरणां आटपाक लागल्यात आनी शेतकार दोळ्यांत दुकां भरून पावसाची वाट पळयतात. पणजेच्या स्मार्ट सिटींत लेगीत ताळगांवची भाजी शेतां अजुनूय तशी बरीच फामाद आसात मात पावस नाशिल्ल्यान ताळगांवचे शेतकार हुस्क्यान पडल्यात. तरवो सुकपाक लागला. पावस पडपाक जाय आशिल्लो अशें ते म्हणटात. दिवचल सांखळे रस्त्या वयल्या विठ्ठलापूर हांगासर जाल्ल्या भिरांकूळ अपघातांत कर्नाटकांतले तरणाटे वाटावले. विठ्ठलापूरचे धोकादायक देवतेर जीप गाडयेचें नियंत्रण गेल्ल्यान जीपीन कंपाऊंडाक तपको दिलो. थंय आशिल्ल्या 2 मोटरसायकलींची मोडतोड जाली. बेरेस्तारा मध्यान राती हो अपघात जालो. जीपीन 8 जाण आशिल्ले अशी म्हायती मेळ्ळा. जीप सांखळेच्या दिकेन वताली.
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हाणें बेरेस्तारा व्हाईट हाऊसान वचून अमेरिकेचे अध्यक्ष जो बायडेन आनी ताची घरकान्न जिल बायडन हांची भेट घेतली. ह्या वेळार मोदी हाणें जिल बायडन हांकां 7.5 कॅरेटाचो हिरो ग्रीन डायमंड भेट दिलो. तशेंच जो बायडन हांकां दृष्टी सहस्त्र चंद्रो ही 10 वेगवेगळ्यो गजाली आशिल्ले पेटूल भेट दिले. ही भेट अशे व्यक्तीक दितात जाणी 1000 पुनवो पळयल्यात. लोकशाय आमच्या आत्म्यांत आसा आनी आमी ती जियेतात. आमच्या संविधानांत ती आसा. जात वा धर्माच्या आदारान आमच्या देशांत भेदभाव करपाचो प्रश्नूच उप्रासना अशें अमेरिकेचे अध्यक्ष जो बायडन हांचे वांगडा संयुक्त पत्रकार परिशदे वेळार भारतांतल्या अल्पसंख्याका बाबतींत कथीत भेदभाव जाता ह्या प्रश्नाक मोदी जाप दिताले. वास्को शारांत खेळा मळार भुरग्यां खातीर कसल्योच सुविधा ना. भुरग्यांक खेळा मळार बऱ्यो सुविधा मेळच्यो ह्या हेतान तानिया हॉटेलाच्या मुखार खेळा संकुल उबारतले. खेळा संकुला खातीर सुवात लेगीत पळयला. म्हयन्या भितरूच ह्या खेळा संकुलाचो आराखडो तयार करतले अशी माहिती वास्कोचे आमदार दाजी साळकारान दिली. शुक्रारा तानिया हॉटेला मुखार आशिल्ल्या मेकळ्या सुवातीची खेळा प्राधिकरणाच्या अधिकाऱ्यां सयत आमदारान पळोवणी केली. उपरांत तो उलयतालो. सोशल मिडियाचेर राजकारण्यांक थोमणे मारप हें आतां सच्चेच जालां. ह्या थोमण्यां कडेन लक्ष न दिता समाजकार्य कशें जातलें हाका हांव चड म्हत्व दितां अशें मत मंत्री सुदीन ढवळीकार हाणें व्यक्त केलां. ते कवळे पंचायती वतीन गणबेस आनी कादेन वांटपाच्या सुवाळ्यान मुखेल सोयरे म्हूण उलयताले. ह्या वेळार तांच्या हस्तुकी हें वांटप जालें. आषाढी एकादशी निमतान सांखळे रवींद्र भवना वतीन 26 ते 30 जून मेरेन दिंडी प्रशिक्षण कार्यशाळा आयोजीत केल्या. तशेंच 1 जुलयाक दिंडी सादरीकरण आनी अवघाची विठ्ठल ही भक्ती संगीताची कार्यावळ जातली. ह्या कार्यावळीक मुंबयचे फामाद गायक अभिषेक काळे आनी प्राजक्ता काकतकर गायन करतली अशी माहिती सांखळे रवींद्र भवनाचे अध्यक्ष विठोबा घाडीन दिल्या. कळंगूट जाल्ल्या आंदोलनाचो पुराय गोंयभर चुकीचो समज जाल्ल्यान हें प्रकरण इतलें वाडपाक पावलें. हो पुतळो काडपाचो उल्लेख जावंकूच नासलो. देखून जें जालें तें सामकें चुकीचें आशिल्लें अशें मत तळावो आमदार मायकल लोबोन उक्तायलें. तो दोतोर श्यामा प्रसाद मुखर्जी हांच्या पुण्यतिथी निमतान आयोजीत कार्यावळींत उलयतालो.
शिवमोगींनी घातिल्लो छत्रपती शिवाजी महाराजांचो पुतळो अपघात प्रवण क्षेत्रांत आसा. हो पुतळो कायदो आनी नेमा खाला बसनाशिल्ल्यान कळंगूट पंचायतीन ताका तेंको दिवंक ना अशें कळंगूट पंचायतीचो सरपंच जोसेफ सिटवेरा हाणें सांगलें. शिवमोगीक चुकीची वाट दाखोवपाचो यत्न केला अशें ताणें ह्या वेळार म्हणलें. काणकोण मार्गांचेर घातिल्ल्यो कदंबाच्यो बसी सामक्यो बाबत परिस्थितींत आसा. ताका लागून ह्यो बसी बदलून थंय नव्यो बसी सरकारान दिवच्यो अशी मागणी आपाचे फुडारी शंकर पोळजी हाणें केला. लोक पास काडून कामा खातीर सद्दी ह्या बसींनी यो वच करतात, मात बसीचे टायर केन्ना सारके नासतात जाल्यार पावसाचें उदक ह्या बसींनी गळटा अशें जायत्या वेळार दिसून आयलां. हो प्रश्न सरकारान बेगोबेग सुटावो करचो अशी मागणी पोळजी हाणें व्यक्त केला. भाजपाचो संस्थापक डॉक्टर श्याम प्रसाद मुखर्जी हांच्या पुण्यतिथी निमतान पर्ये मतदारसंघाच्यो आमदार देविया राणीन तांच्या फोटवाक हार घालून आर्गां ओंपली. ही कार्यावळ वाळपय तांच्या कार्यालयात जाली. मुखर्जीन राष्ट्राच्या प्रगती खातीर केल्ल्या अमूल्य योगदानाक आमी मानतात. देशा खातीर ताणें केल्लो त्याग आमकां सदांच याद उरतलो अशें उलोवप ह्या वेळार आमदार देविया राणीन केलें. सरकारान विधानसभा वेंचणुके वेळार खासगी बस धनियांक अनुदान दितले म्हूण दिल्ली आश्वासनां फटीची आसात असो आरोप खासगी बस मालक संघटनेन केला. दुसरे लोकसभेची वेंचणूक लागीं पावल्या जाल्यार अजून मेरेन बस धनियांची कोण वासपूस करिनात. सरकारान खासगी बस धनियां खातीर काडिल्ल्या वेगवेगळ्या येवजण्यांचो लाभ आमकां जायना. देखून सरकारान हाचेर गंभीरतायेन लक्ष घालचें अशी मागणी खासगी बस मालक संघटनेन केल्या. दिकरपाल दवरले गाणयारे उदकाची समस्या उप्रासला. कॉमनीदाद वाठारांतले गाणयारे उदक उकड्यार सोडून ते गांवांनी भरता. भलायकी खात्या वतीन दवरले पंचायतीन भगवती वाड्या वयल्या घरांची तपासणी केली. तशेंच गाणयारे उदक शेतांनी वचून लोकांची शेतां पिड्ड्यार जाल्या. ह्या गाणयाऱ्या उदकाक लागून गांवांतल्या लोकांक दुयेंसां जातात. गांवांत आनिकूय गंभीर दुयेंसां पातळपाक शकता. भलायकी केंद्रा वतीन ह्या वाठारांची तपासणी जाल्या. रोखडीच हाचेर कारवाय जातली अशें सरपंचान ह्या वेळार सांगलें.
उसगांव तिस्क पीडीए मार्केटाचे काम ह्या वर्सा सुरू जातले अशें उतर उसगांवचो सरपंच नरेंद्र गांवकारान दिला। उसगांव तिस्क पीडीए मार्केटाची सामकी अवतिकाय जाल्या। ह्या मार्केटाच्या कामाची फायल लेगीत पास जाल्या। थळाव्या आमदारा कडेन लेगीत उलोवप जाला। तशेंच मार्केटा भायर रस्त्याक कुशीक बसपी धंदेकारां कडल्यान सोपो घेतले अशी माहिती सरपंचान ह्या वेळार दिल्या। दिवचल पुलिशेन 2 कडेन केल्ल्या वेगवेगळ्या कारवायेंत बेकायदेशीरपणान रेवेची येरादारी करपी 2 ट्रक धरून दोनूय ट्रकांच्या ड्रायव्हरांक अटक केल्या। शुक्रारा फांतोडेर 5:30 वरांचेर मुळगांवां एक ट्रक धरलो जाल्यार सकाळी 8:30 वरांचेर दिवचलच्या बस स्टँडा कडेन दुसरो ट्रक धरलो। मजगतीं बेकायदेशीरपणान रेवेचो वेवसाय करप्यां आड खर कारवाय करतले अशें पुलिशेन स्पश्ट केलां। वास्कोचो आमदार कृष्णा दाजी साळकार, मुरगांव नगरपालिकेचे नगराध्यक्ष लिओ रॉड्रिगीज आनी हेर क्रिस्तांव समाज फुडाऱ्यांनी वास्को स्टेशनाचे मास्टर बिपुल कुमार हांची भेट घेवन निवेदन प्रत सादर केलें। ह्या निवेदन प्रतान वास्को सावन वेलंकनी वचपाक आनीक ट्रेनाची वाड करची अशी मागणी केला। तशेंच भक्तांक नोवेनाज आनी होली फंक्शनांनी वांटेकार जावपाक मेळचे अशे तरेन ट्रेनीचो बंदोबस्त करचो अशी मागणी तांच्यांनी स्टेशनाचे मास्टर बिपुल कुमार हांचे कडेन केल्या। एका मेल्ल्या मनशाचे वळख पुरावे वापरून बँकेक फटोवपाच्या प्रकरणात पर्वरी पुलिसांनी एका कर्नाटकाच्या थळाव्याक अटक केल्या। मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण आरोपी मनशान मेल्ल्या मनशांचे वळख पुरावे वापरिल्ल्याचे स्पष्ट जाले। आरोपी मनीस पळून गेल्लो आनी कर्नाटकांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांनी अशेच तरेचे गुन्यांव केल्ले। निमाणे कर्नाटक पुलिसांच्या आदारान आरोपी मनशाक कर्नाटक पुलिसांनी बंगळुरून धरलो आनी फुडें गोंय पुलिसांच्या पंगडान आरोपी मनशाक गोंयांत हाडून अटक केली। स्मार्ट सिटी प्रकल्पा वरवीं पणजेन जाल्ली कामां कितपत बरी जाल्यात ताचो दर्जो ह्या पावसान दिसून येतलो अशी जाप महसूल मंत्री आनी पणजेचे आमदार बाबूश मोन्सेरात हाणें दिल्या। हाचे वेल्यान बाबुशाक लेगीत ह्या कामाचो दुबाव आसा काय कितें असो प्रश्न उप्रासता। फाटल्या चवथी मेरेन कामगारांचो दिसावडो वाडपाचो प्रश्न दुसरी चवथ लागीं पावली तरी लेगीत सुटावो कित्याक जायना असो प्रश्न विचारल्यार ताणें ह्या चवथी पयलीं हो प्रश्न सुट्टलो अशें म्हणलां।